सर्वेस्परा दयाळ बापा, तुझ्या दुता भोगता वांगडा आमच्या मेल्यांक स्वर्गार आपय. तुझें तेसवोन मुखमोळ दाखय. सासणीक प्रकाश तांचेर फांकय. सासणांक तांकां शांती भोगय. तुझ्या दुतां भोगतां वांगडा सर्वेस्परा दयाळ बापा. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज सगळ्या ओतम्याच्या दिसा जायत्यांनी ह्या बॉक्सान आपली इंतेसांव घाल्यान ह्या सगळ्या ओतम्या पासत आमी मागणें करुया. तेच परी आमी मागणें करुया जी तुमी हांगा हाजीर आसात तुमच्या फामिलीच्या मेंबरांच्या ओतम्या पासत, जावं ते तुमचे पुर्वज, पाय माय, भाव भयण, भुरगीं जी मेल्या तांच्या सगळ्यां पासत मागणें करुया. तेच परी तुमच्या सोयऱ्यां पासत जी मेल्यान तांचे पासत मागणें करुया. तुमची शेजारी आनी इश्ट ओ इश्टिणी जी मेल्यान, तेच परी तुमची सांगाती जी मेल्यान, तेच परी आमचे पाद्री ओ मोठवाशी भाव भयणां हांच्या सगळ्या ओतम्या पासत उगडास करून आयज खेरीत भाशेन आमी मागणें करुया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र ओतम्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र ओतम्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोडपोतवेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत मागीर सदांच सांगवार मारयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोडपोत वेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. सोम्या काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर. प्रार्थना. अमर देवा आमच्या बापा, दोयेन आमची मागणी आयक. मेलेल्यांतलो जिवून जाल्ल्या तुज्या पुताचेर आमकां आसा त्या भावार्थाक आयच्या दिसा तूं नवें बळ दिताय. तशेंच आमच्या मेलेल्या भाव भयणीक आनी आमकांय तूं पुनर्जीवन करतलोय म्हूण आमकां आसा तो बरवासो अदीक थीर कर. आमच्या सोम्यांक तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रासो चलयता सासणाच्या सासणांक.
जाणवायेच्या पुस्तकावेले वाचप. प्रमाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातान आसात आनी कसलेच दोग तांकां लागचे ना. पिशांच्या दोळ्या मुखार ती मेलोली दिसली. संवसार सांडून प्रमाणीक मनशां गेली. तें एक नश्ट दिसलें आनी तांचें मरण तांचो सत्यानाश म्हूण ही पिशीं समजली. पूण तीं आपली शांत आसात. मनशा मुखार दोग सोंसले जाल्यारूय अमर जिविताच्या बोरवाशान बदल्यान तांचीं काळजां थोड्यांच दूख सोंसून खूब आशिर्वाद तांकां मेळटलो. देवान तांची परिक्षा केली आनी ती आपणाक मानवतात म्हूण ताका कळून आयलें. भांगार उज्यान घालून तपासतात तशें देवान तांकां तपासली आनी ओमाचें अर्पण कशी तांकां मानून घेतली. ताचेर पातयेतात तीं हें समजतलीं. ताका विस्वाशी तीं ताचें सोबें मोगान जियेतलीं. कित्याक ताणें विंचून काडलेल्यांक कुरपा आनी काकूट मेळटल्यो. देवाचें उतर हें परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. पांच विचार तुजी चोर म्हणा, तुय म्हाका विसोतूं दिताय. तोळूत खासोरी पावयताय, थंय मोसो जीव भरताय. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें जालां. काळोखान कोड्यान हांव सांडल्यार, कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें. हुस्कोना लागींच तूं आसाय, म्हजेशी सदां उबो. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. जेसू म्हणटा वाटचोत आनी जिवितां उंच, कोणूच बापाशी वचोना बोगोर म्हजे वरवीं. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सुवाळा परमणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेसून आपल्या शिसांक म्हळें, तुमचें काळीज उचांबळ जावं नये. जसो तुमी देवाचेर विस्वास दवरतात तसो म्हजेरूय दवरात. म्हज्या बापाच्या घरांत पुष्कळ सुवातो आसात. अशें न्हय आसलें जाल्यार हांव तुमकां सुवात करूंक येता म्हूण तुमकां सांगतलो आसलो. आनी वचून तुमकां सुवात तयार केल्या उपरांत हांव नव्यान येतलो आनी तुमकां म्हजेशी व्हरतलो. अशें जंय हांव आसां थंय तुमीय आसतल्यात, आनी जंय हांव येता ती वाट तुमी जाणोत. तोमासान ताका म्हळें, सायबा, तूं खंय वेताय तें आमी नकळो, तर वाट कशी जाणो जातली हांव? जेसून ताका जाप दिली, वाट, सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना बगोर म्हजे वरवीं. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें.
मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान जाणवायेच्या पुस्तकान आमी पळयता प्रमाणीक मनशांचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात. प्रमाणीकपणान चलतात ते मनीस कित्याकूच भियेनात, कोणाकूच भियेनात. ह्या प्रमाणीकपणान चलतात त्या मनशा भाशेन आमी प्रमाणीकपणान चलोंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां मोगाचो संदेश दिता. तो म्हणटा पयले सुवातेर देवाचेर विस्वास दवरात. सगळे कठिनायेन, सगळे अडचणीन, सगळे दुखीन देवाचेरूच विस्वास आमी दवरूंक जाय. फुडें जेजू म्हणटा, बापाच्या घरांत हांव तुमकां सुवात तयार करूंक वेता. हर एक मनशाक, जण एकल्याक, तुका आनी म्हाका स्वर्गार एक सुवात आसा, एक खेरीत सुवात आसा, अशें जेजू आमकां सांगता. आनी फुडें सांगता आमकां, हांव येतलों आनी तुमकां म्हजेशी व्हरतलों. जंय हांव आसा थंय तुमी आसतल्या. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी जेजूचेर पूर्ण विश्वास दवरुया. हें सगळें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. आयज आमी समेस मेलेल्या बाबार्थ्यांचो उगडास करतना तांचे पासत आमची मागणी आतां देवा मुखार दवरुया. सासणाची सवस्काय सर्वेस्परा तांकां लाबोय. सासणाची सवस्काय सर्वेस्परा तांकां लाबोय. आमच्या धर्मीक फुराणांनी पवित्र सोबेन जागृताय हाडूंक वावरूंक आनी आमचे फिरकोचेन सेवा करूंक बाबा सोडशीं परतून गेल्यात त्या सगळ्या पाद्री पासत देवा लागीं मागुया. सासणाची सवस्काय सर्वेस्परा तांकां लाबोय. सासणाची सवस्काय सर्वेस्परा तांकां लाबोय. आमचे सेमिनारीन मातयेक लायल्यान त्या सगळ्या भावा भयणीक देवान सोडगीचें सूख फावो करूंक देवा लागीं मागुया. सासणाची सवस्काय सर्वेस्परा तांकां लाबोय. सासणाची सवस्काय सर्वेस्परा तांकां लाबोय. आमच्या दर एकल्याच्या कुटुंबांतली माव भयणी मरून गेल्यान तांकां आमच्या मागण्या वरवीं देवान सासणाची सवस्काय दिवंक देवा लागीं मागुया. सासणाची सवस्काय सर्वेस्परा तांकां लाबोय. सासणाची सवस्काय सर्वेस्परा तांकां लाबोय. आमच्या मागण्या वरवीं पुर्गोतोरीन गोरचे गोंदात्मे आसात तांची देवान सगळी पातकां बोगसूंक देवा लागीं मागुया. सासणाची सवस्काय सर्वेस्परा तांकां लाबोय. सासणाची सवस्काय सर्वेस्परा तांकां लाबोय. आमची खेरीत मागणी आतां करुया. वो मोगाळ बापा, आयज आमच्या मेलेल्यांचो दीस आमी समोरुंकताना मोगान आमच्या मेलेल्यांचो आमी उगडास करता आनी तांकां सर्गीचें सूख फावो कर म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं.
परमेश्वराक वरदाना समेस्तानी मेटोंची सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो भेटयता प्रेतुमेंदिरा मनशा वावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाक्षरो भेटयता दाखवालेंदिरा मनशा वावरान केला तो जातोलो आत्मीक पिवोन सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्या तुमचें बलिदान सर्पोत्पेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वे सपोर मानून घेवं भोव खणबळे बापा आमचे पासत जेजू खुर्सार मेलो आनी पुनर्जीवन जालो हें आपलें अगणीत मोगाचें समर्पण तो आतां एवेरीचे नव्यान करता तातूंत आमी ताका भक्तीन एकवटता आनी आमच्या मेलेल्या भाव भयणीक ताच्या वैभवान दयेन घे म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पोद्वेदारा आनी सासनाच्या देवा सत्काली आनी सदवताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तोच संवसाराचें तारण मनशा कुळाचें जिवीत मेलेल्यांचें पुनर्जीवनपण ताचे उदेशीं देवदूत तुका निपात करता आनी तुजे मुखार सासनाच्या सासनाक संतोसता तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गांनी संसार भरल्या तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून निवडी पवित्र सोय म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची
तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचे बोगसोणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतले, हें म्हज्या उगडासाक कोरार. Bhavataco kurporgo tunya, somia Jesu, tuce moron, ami somor romatau, tuce punor, cibon pon, ami तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आमी ओतरेकताव, तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आमी ओतरेकताव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वर म्हणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सगळेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. मोगळ भाव भयणीनो, एलेक्स डॉमिनिक फेर्नांडीस जो रावतालो श्यामजी चामशी मेन्शन काल मेलो, ताच्या आत्म्या पासत आतां आमी खेरीत भाशेन मागुया. सगळेस्परा तुज्या चाकरा एलेक्स डॉमिनिक फेर्नांडीसाची काकूट कर, ताका ह्या संवसारांतलो काल तुवें आपूण वेलोय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर तो मेलो, तसोच ताचे बराबर तो पुनर्जिवन जालो. आतां थोडो वेळ मोगाळ भाव भयणीनो आमच्या सगळ्या मेलेल्यांचो उगडास करुया. आमचे फामिलीचे मेंबर गेल्यात ते, आमचे सोयरे, आमचे शेजारी, आमचे इश्ट, आमचे सांगाती, आमचे पाद्री, आमचे मोठवाशी, ह्या सगळ्या मेलेल्यांचो उगडास करुया. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांच्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टापतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवन दंडता आनी सदकाळी तुका मारवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाणे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमच्या सोरबंदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीत घेवन म्हणया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दीस पडटो पिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाल्लेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सगळेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडमंडाराक जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भोमाशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकातांतली वाटाय कित्याक रासवडची पोतवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनान सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतां मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या वावरताचेर दिसतात आनी तुजे कुशे परमडे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोच येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासनाचें जिवीत मेळोवन सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावन पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी पोखोट दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजे सोबेंक घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटान राव तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये जेवणाचे वेळी तुवें उंड मोडलोय तुज्याच त्या मासान तो बोदोलोय कालसिंतलो दाकारोस रगत जायसो केलोय उपरांतची सांग पियोंक दिलोय ये जेजू मोगाळा ये जेजू दोयाळा ये कुर्पे सागोरा दोनिया बागे मोंता
सोडपोतवेदारा अनिका कुतकारा देवा तूं समोग सगळे रचनेकान सगळ्या सारक्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेली बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता. हांकां आत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या दोयाळ बापा, जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणाचो संस्कार आमी आतां समोरला. ताचे वरवीं आमच्या मेलेल्या भाव भयणीक सासणाचो उजवाड आनी शांती भोगूंक तुज्या कोपांत घे म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. सोडपोतवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. संवसार सोंपो पर्यंत आमचे सांगाती जेजू आसा. जेजू नांवाचो म्हजो सोडवणदार मारयेचो भुरगो देवपूत खरो फोंडांतलो उठून वया आसा. जिवो संवसार सोंपो पर्यंत आमचे सांगाती जेजू आसा. निमाण्या दिसा आमी फोंडांतले खोरें उठोयल्या. आमच्या दोळ्यांनी त्याच आमच्या देवाक आमी पळयतल्या. संवसार सोंपो पर्यंत आमचे सांगाती जेजू आसा. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतोवं आनी आमच्या सगळ्या मेलेल्यांक सासणाचें सूख देवाचे कृपेन तांकां मेळोवं. हें जावन आसा म्हजें मागणें. आमेन.